किर्तन 76, जैता उपरांत अर्गां. जुदांत देव प्रसिद्ध, इस्रायलांत ताचें नांव वर्तें. जेरुजलेमांत ताणें आपलो तंबू घाला, सियोनांत आसा ताचो निवास. थंय ताणें जगलायतले भान, ढाली, तालवारी आनी झुजाची हत्यारां मोडून उडयली. तूं सगलोच परजळीत, सासणीक पर्वता प्रास प्रतापी. विरांक तुवें लुटले, गाड न्हिदेंत ते पडले, झुजाऱ्यां मदलो कोणूच हात उखलूंक शकलो ना. तुजे बेश्टावणेन जाकोबाच्या देवा, रथ सवारांक आनी घोड्यांक झिंट मारली. तूं भयंकर, तुजो राग पेटता तेन्ना तुजे मुखार उबो रावंक कोण शकत? तेन्ना सर्गात थावन तुजो निर्णय तूं कळीत करताय, पृथ्वी भियेता आनी मोनी जाता. जेन्ना संवसारांतल्या कालत्या मनशाची मुनसुबी करूंक देव उरता. मनशाचो राग लेगून तुजी स्तुती करतलो, तुज्या रागांतली वाचतात ती तुजे भोंवती संभ्रम चलयतली. सर्वेस्पराक तुमच्या देवाक आंगवण्यो करा आनी त्यो पाळा. ताचे भोंवती आसलेल्यानो, जाका तुमी भियेतात ताका कानिको हाडा. तोच राय कुंवराचो स्वास काडटा, संवसाराच्या रायांक भियान थरथरायता. आमेन.